आयज जे समन्स आयल्या ते गोंयान हाय प्रोफायल अशें पयलेंदा समन्स आयिल्ले आसा आनी आश्चर्याचें पळोवपाक म्हळ्यार 4 जाणांक जे आपयला ते 4ूय भंडारी समाजाचे लिडर आसा। 2 लिडर आमच्या पार्टीचे आसा, 2 लिडर आमच्या पार्टीचे ना। तांकां ह्याच केसीन आपयला की आनी केसीन आपयला तें आमकां खबर ना, पूण आश्चर्य दिसता की तांकां त्याच डेटीर त्याच टायमाक आपयलां। सो लेट अस अज्यूम की इट इज कनेक्टेड आनी 4ूय भंडारी समाजाचे लिडर। सो अशें एक लोकांच्या मनान प्रश्न आयला की हे तांणी वेचून भंडारी समाजाच्या लिडरांक कित्याक आपयला हांगा? आर दे ट्रायंग टू सेंड अ मेसेज? आर दे ट्रायंग टू इंटिमिडेट भंडारी समाज? म्हाका जाल्यार दिसता की आतां कितलेशेच म्हाका दिसता समाजांचे बीजेपीचे कार्यकर्ता आसतले आनी आय फील दॅट जशें टिकेटीचें सिलेक्शन केलां भारतीय जनता पार्टी, स्पेशली साऊथ गोवा ऑर इवन नॉर्थ गोवा फॉर दॅट मॅटर, कितलेशेच लोक वर्सांची वर्सां काम करून तांकां खंयच वयर येवंक दिलें ना, तांकां त्याच कार्यकर्ता लेवलाचेरूच दवरलां। सो ह्या इलेक्शनान बीजेपीक अशें फिलींग आयलां काय कितें की तांचे कार्यकर्ता आतां खुश ना आनी तांचेच कार्यकर्ता पार्टीच्या अगेन्स्ट काम करूंक शकता। सो हॅव दे डन दीस conspiracy to selectively target Bhandari Samaj and summon Bhandari Samaj leaders in this investigation to send a message की बाबा ह्या फावटी तुम्ही जर कितें इलेक्शना वेळार आमच्या अगेन्स्ट काम केलें जाल्यार तुमकांय समन्स येतलें, तुमची स्थिती अशीच जातली। हो प्रश्न खूब लोकांच्या मनान आयिल्लो आसा। म्हणजे तुमचें म्हणणें अशें आहा जशें आतां साऊथ गोवाक बीजेपीची महिला जी कॅन्डिडेट हेजेर रावलेली आनी तशेंच नॉर्थ गोवाकूय अशेच कॅन्डिडेट रावलेले, आज तांकां सायडलायन करून खंय तरी इम्पोर्ट केल्लेलो आहा, हे कशें पळयता तूं? ना डेफिनेटली म्हळ्यार तुमी जाणा की पयलीं 3-4 दादल्यांचीच नांवां आसतालीं, बाब नरेंद्र सावयकर, दामू नायक आनी कोण आशिल्ले बाबू कवळेकर। पूण जेन्ना सेंट्रल लिडरशिपीन सांगलें की ना आमकां महिलाच जाय, तेन्ना खुबशे जे महिला कार्यकर्ता आनी लिडर्स जांचे आसा जांणी सबन आपलो जीव दिला, आपलो परिवार सोडून, आपलो धंदो सोडून, आपलें घर सोडून भारतीय जनता पार्टी खातीर म्हणजे फॉर डेकेड्स दे हॅव वर्कड हार्ड फॉर द पार्टी आनी ह्या कार्यकर्त्यां खातीर ही पार्टी इतली वयर सरिल्ली आसा। तांकां एक मनान एक इच्छा आशिल्ली आनी आशा आशिल्ली की बाबा ह्या वेळार आमी जितलें काम केलां ताजें एक आमकां एक कितें तरी एक एप्रिसिएशन मेळटलें, एक्नॉलेजमेंट मेळटलें काय म्हणून। तशेंच नांवां जी डिक्लेअर जालीं सुद्दां, सीएमाच्या बायलेचें नांव सुद्दां डिक्लेअर जालें, आय थिंक सावडकरांचे मिसेसींचें सुद्दां नांव आयलें आनी कोण कोण दोगतीक नांवां आयलीं। अशें दिशिल्लें की महिला जे कार्यकर्ता आनी महिला नेता जे आसा भारतीय जनता पार्टीची तांकां कदाचित आतां एक चान्स मेळत काय म्हणून, कित्याक भारतीय जनता पार्टी आमी जाणा की इट इज अ महिला विरोधी पार्टी, केन्नाच तांणी महिलाक कसलोच चान्स दिवं ना, तांचो फक्त वापर केल्लो आसा। पूण पळयल्यार जेन्ना डिसिजन आयलें कॅन्डिडेटाचें, इट वॉज अ पॅराशूट कॅन्डिडेट हू हॅज नेवर बीन वीथ द पार्टी। म्हाका दिसता ज्या दिसा ताका डिक्लेअर केला ताच्या पयलीं तेणें भारतीय जनता पार्टीचो फॉर्म सुद्दां भरिल्लो जाल्यार हांव नकळो। सो हो जो अन्याय जाला महिला कार्यकर्त्यांचेर, म्हाका दिसता हाजे जे आय वूड से दीज आर रंबलिंग दॅट आर बीन फेल्ट बाय द बीजेपी। तशेंच पयर जेन्ना सगळो ऑपोजिशन आझाद मैदानाचेर एक जालो, ऑपोजिशन पार्टीजूच न्ही, सिवील सोसायटी, एक्टिविस्ट, जनता, आज सगळ्या गोंयकारांनी ठरयलां की दोनूय सिटाचेर भारतीय जनता पार्टीचो पराभव करपाचो आसा आनी वायट तरेन पराभव करपाचो आसा। आनी भारतीय जनता पार्टीक होय आतां भंय आसा की तांचेच कार्यकर्ता तांणी तांचे बरोबर जो दुर्व्यवहार केला ताच्या खातीर तांचेच कार्यकर्ता सुद्दां तांच्या एगेन्स्ट काम करतले। म्हणून म्हाका दिसता आतां ही षडयंत्रां भारतीय जनता पार्टी ट्राय करता टू सेंड अ मेसेज की बाबा तुमी जर आमच्या अगेन्स्ट काम केलें जाल्यार तुमकांय फाल्यां ईडीचो समन येवंक शकता। म्हणजे आतां जे काँग्रेस आतां जी लिडर आतां कॅन्डिडेट दोनी सायडीक डिक्लेअर करपाची आहा, इंडिया अलायन्साचो सगळो सपोर्ट आहा, म्हणजे खंय तरी वो हे जे बीजेपीचे कोण आहा जे दुखावलेले आहा कार्यकर्ते, नॉर्थ आसना साऊथ आसना, हे खंय तरी इंडिया अलायन्साक भितरसून सपोर्ट दिवंक जायना म्हणून हो ईडीचो भंय घातला काय कितें? तशें आसूंक शकता। आनी इवन जी काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटाची नांवां प्रपोज जाता नॉर्थाक आनी सावथाक सुद्दां, हांव कोणाची नांवां घेवंक शकना, पूण ते सुद्दां भंडारी समाजाचे व्हडले लिडर आसा। सो अशें प्रेशर घालूंक सोदता काय कितें बीजेपी की तुमी ह्या भंडारी समाजाच्या लिडरांक जर कॅन्डिडेट केले ते आमकां म्हारग पडटले, सो तुमी तांकां करूं नाका, तुमी केल्यार तांकांय ईडीचे समन येतले।
असो एक मेसेज पावोवपाक हें जें चल्लां आज तशें करूंक सोदता काय हो प्रश्न निर्माण जाला. ज्या प्रमाणे आता दिसूय कमी उरला, लोकसभेचे इलेक्शन जवळूय हा आणि अशें प्रेशर येयता, सगळे पार्टी आनी सगळे एलायन्स कशें काम म्हणजे ग्राउंड लेवलाचेर चालू हा, म्हणजे अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावंक ना, पूण कशें पळयता? ना डेफिनेटली म्हळ्यार तुमी पळयलां की लोकांचो भरपूर सपोर्ट आसा. आज देशान जे समस्या आसा म्हारगायची, नोकऱ्यांची, सेफ्टीची, तर हे देशभर आनी गोंयांत सुद्दां त्यो व्हडल्यो समस्या आसा. सो लोकांनी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा की ह्या फावटी BJPक हरोवपाचें. वी नीड अ चेंज आनी नॉट जस्ट हे दुसऱ्या सारकें इलेक्शन न्ही आहे की बाबा एका पार्टीक काडून दुसऱ्या पार्टीक हाडया. आज जशी BJP वागपाक लागल्या, दे आर एक्चुली बिकमींग एंटी डेमोक्रेटीक. हे लोकशाही विरोधी पार्टी जाल्ली आसा आनी लोकांच्या मनान अशी शंका आयल्या की आतां हें जें 2024 इलेक्शन आसा हें लास्ट आमचें इलेक्शन जातलें काय, अशी सुद्दां परिस्थिती जावंक शकता. कित्याक ज्या रस्त्याचेर ज्या डायरेक्शनान भारतीय जनता पार्टी चलता, दे वॉन्ट टू फिनीश ऑल द ऑपोजिशन. तांकां विरोधी म्हळ्यार असलें नाकाच जाल्लें आसा. तांकां राजा कशें आतां 50 वर्सां राज्य करूंक जाय भारताचेर. सो तें आमकां उपकारना. सो इवन दो कॅन्डिडेटा खातीर 2-4 दिसाचो डिले जाल्यार सुद्दां लोक स्वता भायर येवपाक लागिल्ले आसा. तुमी खंय एक्चुली खंयच्याय नाक्यार वचात, खंयच्याय च्याच्या दुकानार वचात, खंयच्याय बार्रान वचात, कॉन्वर्सेशन चल्ल्या तें आयकूंक जाय तुमी. इट इज अ क्लियर वेव अगेन्स्ट द BJP आनी तो भंय आज BJPच्या वागणुकेन दिसून येता. खंय तरी मोदीची गॅरंटी म्हणटा, विकसीत भारतूय म्हणटा आनी एके भशेन कार्यकर्त्यांक दुर्लक्षय करता. चित्र हे कशें आसतलें? न्ही, आज मोदीची गॅरंटी इतलीच जाल्या की तुमी जर मोदीक निवडून हाडलो जाल्यार म्हारगाय वाडटली. मोदीची गॅरंटी इतलीच जाल्या की तुमी मोदीक निवडून हाडलो जाल्यार नोकऱ्यो मेळपाच्यो ना. मोदीची गॅरंटी इतलीच जाल्या की तुमी जर मोदीक निवडून हाडलो जाल्यार ऑपोजिशन काबार जातली. सो ह्यो मोदीच्यो गॅरंटी जाल्ल्यो आसा आनी असल्यो गॅरंटी कोणाक नाका. सो आज पर्यंत तरी, आयच्या दिसा पर्यंत तरी आनी ह्या लोकसभेच्या इलेक्शना पर्यंत तरी भारत देशान लोकशाही आसा आनी त्या पावराचो वापर करून तो पावर कितें तो भारतीय जनता पार्टीक 4 जूनाक कळून येतलो. थँक्यू.